हेलो, मुझे नाम एग्नेलो गुडिनो, टेनन सेंट एंटनी टेनन एंड मुंडकर एसोसिएशन तो प्रेसिडेंट. जायती वर्सा जाली, सुमार 2008 वर्सासून, आता पासून 2023 पासून ही आमची एक ह्या गल्फ कोस्टाक लागून एक लढो आहा. हे आमचो लढो चालूच आहा आणि चालूच आसतलो. आयज पासून आमी ह्या झगडटा वयर आमकां क्लाउड आल्वारीस आमच्या कोर्टाक झगडटा, हायकोर्टाक. सोकला आमचो प्रसाद शाहपुरकार तो आमकां सोकला आधार कोत्ता, ते केशी आमचे झगडटा. हे भाशेन आमी दोनूय कोर्टांक आयज यशस्वी जाल्ले आहा आनी जिखपाच्या पावड्यार आसा. आनी हांव आनी पयलें सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां, ते वयर हायकोर्टाक ते बँकक्राफ्ट जाले. ऑलमोस्ट ते आतां तेंकां आतां कहलत रायट खोसो ना. बँकक्राफ्ट जावन सद्या तेंचे पोजिशनूच आतां सद्या कांय ना. तेका लागून आमी एकजूट सगलो गांव एज अ टॅनंट आमी एकवटान रावलो. आनी आमी ह्या हेका गल्फ कोस्टाक आमी कहत गल्फ कोस्ट आमच्या गांवांत जावंक दिवचो ना, हें आमचें एक धरण आसा. आनी आमी आयज पासून पळय, आयज आमच्या गांवांत कितलेच भुरगे शिकलेले आसात. आयज आमी सगले भुरगे आमी पासून आतां शिकलेले आसा. हांव इतलें, ह्या आमच्या आवय बापायन ह्या दोंगराचेर माड काजू लावन आनी आमी कितें करून तेचेरूच आमचें उदार पसरण जालां. आनी तेतूनच आयज आमी भुरग्यांक आमच्या वयर शिकयलां. आयज हांगा आय टी भुरगे पासून पळय, आय टी आनी वयर शिकलेले भुरगे पासून हांगा आयज शिकलेले आसात. आयज त्या भुरग्यांक नोकऱ्यो ना. आयज आमचे जमणी म्हणटा ते आमीच राखून दवरया. आनी आमचो डेवलॉपमेंट, फाल्यां आमकां नोकरी ना जाल्यार जमणींतल्यान आमकां कितें तरी करूंक मेळतलें, हो तेंचो आमच्या भुरग्यांचो ठाम निशेध आसा. तेका लागून म्हाका जाय, तेका लागून आमी सगले गांवभाव आतां एकवटान आदी आसले आनी आतां एकवटान फुडें चल्ल्यां आनी आमचो गांव राखूंक. कित्याक सर भोंवतणी आमी गोंयां पयल्लें आसा. गायज गोंयांत कितें जाता, घोसात ती जमणी विकतात. आनी आयज घरांत चार भाव आसात जाल्यार, चार भावाक बांदतले जाल्यार घरांत सुवात आसना. हो गोंयांत व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. तेका लागून आमी तरी ह्या गोंयांक व आमच्या गांवांसून असली दिशा दाखोवंक सोदता हांव, की आयज आमचो गांव आमी राखून आख्या गोंयांक एक लिसांव दाखोवंक सोदता हांव, की आमचो गांव आमकां जावो आनी आमच्या गांवांसून आमी डेवलॉपमेंट करतलो. देव बरें करूं. आमी आमची जमीन कोयत तांकां गोल्फ कोर्स जावंक दिवचे ना केन्ना. आनी आमी जायते मेरेन आमी जावन सोमोंक शकतले आमची जमीन, ते मेरेन आमी सोमोंक ट्राय करतले, कितेंय जावनी कोणूय येवं दी. पूण आमी आमची जमीन केन्नाच कोणाक सोडोवचें ना आनी हेच्या फुडें. आनी आमची जमीन जे जाता ते भाशेन आमी सांबाळूंक ट्राय करून आमी आमच्या फुडाराक आमची सांबाळून दवरतले. आमी जावं ते शेतां करूं जाल्यार काळजी करूं, आमी तेंच करून आमी पोट करूचें, आमकां काळजी पोट चलोवचें. सो आमी सगले आमचो गांव आमी फर्म रावन एकवटान रावन आमी सगले एकठांय रावन आमी गांव आमचो सांबाळतले. कशेय भाशेन आमी दुसऱ्यांच्या हातीन वायट युजाक आमी करून कोत वचोंक दिवचें ना. थँक्यू. पळय तो एन्टायर सर्वे नंबर टेनंट रेजिडेन्शियल एरिया ते सुद्धा त्यांच्यानी विकते करता. आमकां एक इल्लो बारीक कुडको सुद्दां त्यांच्या सोडूंक ना. इवन आतां थोड्यांनी थिंगा न्हू आमचे मुणकार एकट्या परमोणें तेंचे आदरार्स कॉलमान नांवान, आदरार्स कॉलमान नांव आसलें आमचे टॅनंट एका मुणकार एकट्या परमोणें पर्चेस करपाक घातले, डिक्लेरेशन घातले. थिंगा सुद्दां लेटींग हॉटेल एजान आपलो वांटो घेवन थिंगा तेंच्यांनी आमकां ऑब्जेक्शन घातलां. ताका लागून 2014 आमची पर्सनल म्हजी केस ते 2014 घातली. अजून मेरेन आमचे डिक्लेरेशन येवन आसतना अजून पर्चेसाक आमी थिंगा स्टॉप जालां आमचे. सो हें सगळें कारण आमकां लेटींग. हांव एटलीस्ट हांव म्हणून कितें म्हणटा, तुमी जमीन थिंगा एटलीस्ट ह्यो तरी पार्ट सोडचो, एनिशियली सोडचो आलो, थिंगा सुद्दां ऑब्जेक्शन घातला. सो अशें तर तेंचें कंडिशन आहा, एट प्रेजेंट सिट्युएशन आहा. आमकां रावपाक सुद्दां तरी आमकां ते बरे भाशेन ते दिनात. फाल्यां सकाळ हिंगा लेटींग हॉटेल तर येयले, ते आपले प्रॉपर्टीन आमकां घेतले. ते अशें जातले कितें, ते प्रॉपर्टी फूल प्रॉपर्टीन ते आमी तांच्या प्रॉपर्टीन रावता आनी तांकां जायत. आनी आमची ती आयडेंटिटी जी आसता ती तिराकोलकार म्हणून ती उरची ना आमची. सो हाका लागून आमी आमची जमनी लागून आमी झगडटा. आमी इनिशियली आमकां लोकांक सदमता कितें, आमकां ब्रिज नाका म्हणून आमी ब्रिजाक ऑब्जेक्शन घातलें. म्हणून आमकां ब्रिजाक ऑब्जेक्शन ना, ऑब्जेक्शन आ अशें म्हणून ना. आमकां आमकांय तिराकोलकर लोकांक ब्रिज जाय. बट ओन्ली थींग जो दोन पॉयंट जो तेणी मार्क केले पळय, कित्याक केरी सायडीन CRZ लागता आनी तिराकोल सायडीन एप्रोच रोडा म्हणून थिंगा प्रायवेट फॉरेस्ट लागता. सो ह्या दोन ऑब्जेक्ट हेचेर गोवा फावंडेशन एलॉंग वीथ तिराकोलचे दोग जाण हे लोकांनी पिटिशन घातलें कितें तो ब्रिज स्क्रॅप करचो म्हणून. पूण आमकां ऑल्टरनेटीव एका दिलो. 2011 जो रिजनल प्लॅना प्रमाणे जो ब्रिज आहा पळय, तो बसीची लागता पळय केरीच्यो, थंयच्यान
तिंगा आदि फेरवट पॉइंट आसा तिंगाच्या तिंगा कांय डिस्ट्रक्शन ना तिंगा नेचर डिस्ट्रक्शन डिस्ट्रॉय करचे सोडून तुमी बरो ब्रीज ब्रीज करात जो एज पर द रिजनल प्लॅना प्रमाणे तसो करा म्हणून सेकेंड थींग आतां ह्यो ब्रीज करपाचो आसलो पळय तो कंपनीक फेवर करपाक म्हणटा तो 76 फ्लोरांचो तो म्हणटात सिग्नेचर ब्रीज सिंगापूर आमकां 50 फॅमिलींक सिग्नेचर ब्रीज 76 फ्लोर कित्याक जाय आमकां 30 फ्लोराचो ब्रीज कर म्हणून आमच्या क्रॉड हार्बर्सो सांगलें तो आमकां पुरो आमकां कितें कितें हॅवी वेहिकल वचपाचें ना आमकां मशिनरी वचपाचें ना आमकां येवपाक वचपाक मेवलां पुरो गोवर्मेंटाचे पोस्ट सेफ सेफ जाले तातूंत जॉरे रॉड्रिक्स हांव प्रेजेंटली एडवोकेट प्रसाद चापोरकर ऑफिसान जॉब करतां फॉर लास्ट 7 इयर्स आनी थंय आसल्या कारणान म्हाका आमच्यो जी तिराकुळच्यो त्यो केशी आसात पळय सगळ्यो ताच्या फुड्यान आसल्या कारणान म्हाका एक्सेस मेळटा ते जमनीक केशींक लागून आनी म्हजे फूल ट्रॅक आसा ते हितून आतां ते केशी ज्यो आसात म्हणटा त्यो आमच्यो आतां हायकोर्टाच्यान स्टार्ट करची वो सुप्रीम कोर्ट डेल्लीच्यान स्टार्ट करची जाल्यार आमची रिसेंटली ब्लिडींग हॉटेल बँकक्राफ्ट जावन नॅशनल ट्रायब्युनलान केस चलता सो थंय आमी इंटरव्यून जाले आमी सो तातूंत थंय आमी इंटरव्यून जाल्या सेकेंड थींग आमच्या हायकोर्टान आमचे एक PIL 32/17 थंय तें चालू आसा आमकां सो तातूंत सुद्दां आमकां गोवा फावंडेशनान ती ती केस घालून तिराकोळचे रूट लेवलाक वचोन ही जमीन जी आसता पळय ती एग्रिकल्चर जमीन सो ही जमीन आमी सोड करूंक शकना सो त्या लेवलाचेर आमी ती झगडटा फाल्यां कांय तरी आमचे ते जजमेंट आमच्या फेवरान जालें तर तिराकोळची जमीन जी आमी ती तांच्यांनी लिडींग हॉटेलान विकती घातली आमच्या भाटकारा कडसून ती जमीन आमची आमकां मेळटली आनी ह्यो आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा अशेंच जातलें आमचे तितून म्हणून बिसायड हायकोर्टाचे वतीन सेकेंड सकोल आमची ती जमनी केशी जी चालू आसा मामलेदार कोर्टान तांच्यांनी आमी लिडींग हॉटेलान नेगेटीव करपाक घातल्या सो जे आमची जमनी आमचे टॅनंट म्हणून नांवाची लागलेली आसा पळय हातून टॅनंट कॉलमान सो ती एरोनियस एंट्री म्हणटात ते ती चुकोन लागल्या म्हणटात पूण ते फोर्ट आमची जी जमनी आमची जी नांवाचेर लागल्यान पळय जी आमी हिंगा बिफोर 1964 पयलीं आमचे पुर्वज जी जमीन कोत्ताले हिंगा शेतां आसलेली आसली आतां आमच्या शेतां बरीं जायना म्हणून काजी आंबे सगळे लावन आपले फाटले आमचे तिराकुळचे लोक पोटां भरल्या पयली आमच्यांनी सो ही जी नांवां जी लागल्यान पळय ती खरी नांवां लागल्यान ती एरोनियस एंट्री न्हू पूण तरी पूण तांच्यांनी लिडींग हॉटेलांनी ती एरोनियस एंट्री म्हणून थंय आमची केशी घातल्यात ती फाटल्यो 2015 घातिल्ल्यो केशी अजून चलतात ताचे उपरांत तांच्यांनी हो जो आमचो एज्युटेशन जालें आमचे अगेन्स्ट लिडींग हॉटेल स्टार्टेड वे बॅक इन 2008 तेन्ना लिडींग हॉटेलांनी भाटकाराचें सेल्डीट केलें आनी आमी 2009 जे आमी फाटल्यान झगडटा फाटल्या 13-14 वर्सां जालीं आमी लिडींग हॉटेलाचे अगेन्स्ट आमी जे झगडटा पळय सो आमकां ऑलमोस्ट आमकां यश म्हणत येयला असो म्हाका दिसता कित्याक रिसेंटली गेल्या वर्सा बँकरप्ट जावन ती जमीन जी आतां पळय घडये आतां आमच्या थोड्या दिसांनी आमच्या हायकोर्टाच्या हितून जजमेंट जावन आमच्या फेवरान जातली आनी आमकां ती जमीन मेळटली म्हजो मेन इंटेंशन ही आमची केस झगडपाची आसा ती म्हटल्यार ही जमीन जी आसा पळय इट्स अ वेरी नेचर नेचर हातून माउंटन आसा ती आमकां सांबाळपाक लागून आमी हें वावुरता आनी तुका खबर आसतली कितलेच हांगा हिंगा जमिनी जी आसात पळय ती दुसऱ्या गांवांनी जमिनी विकून आयच्या लोकांक आतां रावपाक जमीन ना कांयच ना सो हे जे फुडली पिडयेक लागून म्हाका ही जमीन म्हाका सांबाळूंक जाय सो हे फाटल्या जे आमी फाटल्या जे आमचे फ्रांसीस डॉमिनीक जे आमचे हे वावुरले आमच्या पासून हे आमी आतां फुडें वता आनी जो मेरेन आमकां ही जमीन आमची आमकां जायना तो मेरेन आमी आमी लिडींग हॉटेलाच्या अगेन्स्ट आमी वावुरतल्यो आनी कोणूय येवंक लिडींग हॉटेल येवंक दुसऱ्या कोणूय येवंक पूण ही आमी जमीन आमची सोडचे ना ही जमीन आमी आमकां तिराकुळच्या लोकांक आमी सांबाळून दवरतल्यो आनी जे फ्युचर जनरेशनाक लागून ते आमी सांबाळून दवरपाक लागून आमचो मेन हेतू सर टोटल कितले जाणांचे जमीन गेल्या हितून कितें टोटल आतां टोटल न्हू 13.5 लाख स्क्वेअर मिटर आमी तिराकुळची जमीन आसा तातूंतले तांच्यांनी कितें केलें थोड्यांचे टॅनंटांक सेटल करून अरावंड 8.5 लाख to 9 लाख जमीन तांच्यांनी आपले लिडींग हॉटेलांची आपल्या 140 नांवां करून घेतली आतां दुसरे जे आसात अरावंड जे विकून नाल्या जे लॅगिटी करून नासलेले ते आसात अरावंड 3 लाख स्क्वेअर मिटर सो तांची सेपरेट केशी चलता तांच्यांनी लिडींग हॉटेलांचे नॅगेटीव घातला तांचेर कित्याक आमी
आमी करूंक ना म्हणून तें लेणी हांव करूं ना म्हणून सो अशें करून अरावंड 13.5 लाख स्क्वेअर मिटर टोटल तिराकोल जमीन आमी. ओके, तेतूंत कितले जाणांचे आसात लँड तेतून? सो अरावंड इट वील बी 11 and plus 13 20 24 फॅमिलीज आसात आमी टोटल आमी. पयली सांगता पयली स्टार्टींग जमीन घेताना कितें म्हणून सांगलें घेतलें तेंच्यांनी? एक्चुली आमकां तेंच्यांनी जमीन आमचे कडेन जमीन घेवंक ना, तेंच्यांनी डायरेक्ट 2008 आमच्या क्लब बाडकारा पळय त्या क्लब बाडकारा कडेन सेल्डीट केलें तांच्यांनी. आनी तेन्ना आमी 2008 कोणाकूच खबर ना कितें एक्झॅक्टली जाता तें. 2008 9 जेन्ना आमकां सोदमोलें कितें तरी हिंगा कोण येता वयता म्हणून तेन्ना आमकां फायंड आवट केलें सोदमोलें कितें आमची ऑलरेडी सेल्डीट जालेली आहा म्हणून लिडींग हॉटेला कडेन. सो तेन्ना आमचे 2009 आमची प्रोसेस स्टार्ट केलो आमी. आमी सगळ्या हेच्या लोकांनी सर्टिफायड कॉपी कोडान हांव सर्टिफायड कॉपी मागोन हें करून तेन्ना आमी सेल्डीटाचे जेन्ना काडले तेन्ना आमकां सोदमोलें आमकां ही ऑलरेडी जमीन लिडींग हॉटेलाचे पर्चेस केल्या म्हणून केल्या म्हणून. ह्या विशया संदर्भान तुमी आतां जे पॉलिटिकल जे आसात लिडर आसात हांगाचे मांद्र्या तेंकां तुमी कितें सुचोवणी बीन किंवा तेंकां सांगलेलें बीन तुमी? आतां प्रेजेंट MLA हांव जीत अरोळकर ताका सुद्दां आमकां आमी जेन्ना आमी कन्वेन्सिंगा टायमार हिंगा येयलो तेन्ना आमी तेका ऑलरेडी तेका सांगला आनी तो सुद्दां आमचे बरोबर आहा. तेंच्यांनी आमकां ही जमीन आमकां सांबाळपाक लागून तेणें सांगला आपण कसलोय ताका आदार जो सांग म्हणून सांगला आमकां. सो आतां रेडी आहा आमकां हें करपाक लागून. ओके सांग. आनी तेणें ऑलरेडी आमकां हॅल्प केलो सुद्दां हे बाबतीन. अच्छा ओके. सो तेंच्यांनी जी एक्चुली जो ओनर तुमचो लँड लॉर्ड आसलो तेणे टेनंटेड ना टेनंट ना अशें दाखोवन तेणे तो प्रॉपर्टी सेल केलो. एक्झॅक्टली. सो विकता आसतना आतां लँड यूज एकट्या प्रमाणे जी जमीन टेनंटेड प्रॉपर्टी आहा पळय दॅट कॅन बी सोल्ड ऑर पर्चेज. पूण तेंच्यांनी कितें केलें तें लिडींग हॉटेलाक ते सोदमोलें ना कोडी आनी भाटकाराक पयशे मेळता त्या कारणान कितें काडली आनी सगळी जमीन 13.5 लाख जमीन काडून एका लिडींग हॉटेलाक विकली. हेतून विकता आसतना विकल्या उपरांत तेका सोदमोलें कितें हेतून टेनंट आहात म्हणून टेनंट आसा कारणान तेंच्यांनी कितें केलें मागीर प्रोसेस स्टार्ट केलो टू डिलिटींग द नेम्स ऑफ द टेनंट. सो तेन्ना मागीर तेणें सेशन कोडान केशी घालून आमच्या टेनंटांनी थोडे नेगेटिव्ह दिवन तांची नांवां काडून आनी आमच्या आपल्या लिडींग हॉटेलाचें नांव थंय 114 फॉर्मार हाडलें तांच्यांनी. आतां ह्यो तुमी जो पळयतात ह्यो रस्तो तेंच्यांनी काडला तो आमच्या एक डोमनीक परेरा हाचे सुवातेंतल्यान तेचे सुवातेंतले तेचें नांव 114 आसलें तें नांव तेचें डिलीट करून बाय फोर्स ह्यो रस्तो तेंच्यांनी भितर वचोंक केल्लो आनी ताका लागून ह्यो डोमनीक परेरा तेन्ना हार्ट एटॅक येवन पिड्यार जालो. अशेंच आमचे आनीकूय दोन भाव अशेंच अहेत ह्याच त्रासान ह्या कोर्टांतल्या केशींतल्यान वडवडून ते भाव आमचे आयज आमच्या आयज आमकां ना जाले. ताका लागून हे तुमकां दाखयता ते हांव ह्या रस्त्यानसून तेंच्यांनी हो बाय फोर्स रस्तो करून आमकां आयज ह्या आमच्या गांवांक आनी आमकां त्रास केल्लो आहा. ताका लागून आमी पूण ते कितेंय करूं पूण आमी आमचे सगळे तरणाटे आनी आमी गांव भाव सगळे आतां एकजूट आसून आमी ह्या गांवा खातीर झगडटले. हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदतां ह्यो नॉर्मा आल्वारीस आनी क्लावड आल्वारीस ह्या आमचे दोगांय आमच्या गोंयच्या भयणांक लागून आयज आमी खूब तेंचे उपकारी कित्याक आयज तेंकां लागून ह्यो आमचो गांव उरला. ती आमकां उट बस आमकां सांबाळतात सगळे वाटेन आमकां जावो तो आदार दितात. तसोच प्रसाद शाहपुरकार ह्यो आमचो भाव आमकां मेळोंक जायतेच पावटी आमच्या गांवान येवन आमचें डिस्कशन जाता आनी त्या वरवीं ताणें आमकां खूब हॅल्प केल्लो आहा. सकयल मामलेदार वयर सगळीं केशी चलता तेतून तो आमकां आदार दिता ताका लागून ह्या मनशाचो आमी चड उपकारान आसा आनी आमी तेंचे उदेशी आनी ते म्हणटात तेंचे उदेशी आनी देवाच्या बेसांवान आमी एक दीस जैतिवंत जातल्यो ही हांव आस बाळगिता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. सब्सक्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.